फाटले कांय दीस ज्यो गोंयांत घडामोडी चालू आसात आनी खास करून 39A एजिटेशन जें चालू आसा तें जर पळयत तर अशें दिसता की गोंयांत खरीच डेमोक्रेसी आसा काय ना. कारण डेमोक्रेसी म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल. जी मेन डेमोक्रेसीचो जो क्रक्स आसा, जो गाभो आसा तो म्हणजे एक तर लोकांचो डिसेंट. लोकांक जी गोश्ट आवडना ती एक्सप्रेस करपाक लोकांक फ्रिडम आसपाक जाय आनी कसलेंच रिस्ट्रिक्शन आसपाक जायना. आनी दुसरी गोश्ट म्हणजे सरकारची सेन्सिटिविटी. सरकार लोकांच्या विरोधाक सेन्सिटीव आसपाक जाय आनी ताका जेन्ना लोकांचो विरोध जाता, लोक विरोधी जेन्ना गोश्टी आसतात तेन्ना ते गोश्टी फाटीं घेवपाची सरकारा कडल्यान तशी मानसिकता जाय. सो ह्यो दोन गोश्टी सामक्यो म्हत्वाच्यो आनी ह्यो दोनूय गोश्टी ह्या एजिटेशना भितर मिसींग आसा. कारण आमी पळयता फाटले कितलेशेच दीस जाले हे 39A ह्या सेक्शनाच्या भोंवतणी हें एजिटेशन चालू आसा. आनी ज्या दिसा हें 39A सेक्शन जल्माक आयलें त्या दिसा साकून विरोध चालू आसा. एसेंब्लीन सगळ्यात पयलीं विरोध जालो आनी आपल्याच्या ब्रूट मेजॉरिटीचेर हें बील एसेंब्ली भितर पास जालें. ताजे उपरांत कितलीशीच सोशल मिडियाचेर लोकांनी बोवाळ केलो. सगळे कडेन मिडियांतल्यान सगळे लोक ताज्या विरोध उलोवपाक लागले. जशें जशी ह्या 39A सेक्शनाचो व्याप्ती वाडपाक लागली, ताजी भयानकता लोकांक कळपाक लागली, तशें तशें विरोध आनीक खर जावपाक लागलो. तशेंच कितलेशेच एजिटेशनां आयज पर्यंत जालीं ह्या सेक्शनाचे विरुद्ध. आनी ताजे उपरांत एक आतां रिसेंट एक एजिटेशन सुरू जालें तें म्हणजे इनाफ इज इनाफ. जस्टीस फेदिन रिबेलो हे एक नामनेचे जस्टीस रिटायर जावन ते ह्या एजीचेर ज्या टायमाचेर तांणी खंय तरी रेस्ट घेवपाचें ते रस्त्यार देंवले आनी तांणी सगळ्या गोंयभर मिटिंगी घेतल्यो आनी लोकांचो विरोध ह्या 39A आनी बाकीचे जे लँड कन्वर्शन आसा ताका दाखयलो. आनी 39A खाला आतां आयज पर्यंत ऑलमोस्ट 420 जी एप्लिकेशनां परत चड आयिल्लीं आसा ऑलरेडी. आनी ऑलमोस्ट 32 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट करपाची तयारी ह्या 39A सेक्शना खाला सद्याक चालू आसा. ताजे खातीर लोक सामके भिल्या. तातूंत भितर एग्रीकल्चर लँड आसा, तातूंत भितर दोंगर आसा, तातूंत भितर NDZ लँड्स आसा. सो गोंयचें सामकें अक्षरशा निसंतान जावपाचें अशे तरेचें 39A हें सेक्शन आसा गोंयांत. आनी ताज्या विरुद्ध हो आवाज चालू आसा. आतां निमाणे कडेन हें लोकांनी फायनली सांतांद्रेच्या लोकांनी आनी खास करून तांचो MLA बिरेश बोरकार हाणें आपल्या हातान हें एजिटेशन घेवन तो रस्त्यार देंवलो. तो उपोशणाक बसला. फाटले कितले दीस जाले तर ताजें उपोशण चालू आसा. लोक सामके चावताळे, हजारांनी लोक आयले आनी वेगवेगळे तरेची गोश्टी घडल्यो. TCPचेर ऑफिसान पयलीं तांच्यांनी धरणां धरलो. ताजे उपरांत टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विश्वजीत राणेच्या घरांतय गेले. अशे तरेच्यो वेगवेगळ्यो घडामोडी घडत आसा. म्हणजे हातूंतल्यान एक प्रूव जाला की गोंयच्या भोवतेक जनतेक हें 39A गेल्लें जाय. मागीर सरकार अजून पर्यंत कसली वाट पळयता हें कळना. जेन्ना डेमोक्रेसी भितर सरकारान लोकभावनीक रिस्पेक्ट करपाक जाय, जेन्ना कळ्ळें की बाबा हाजे विरुद्ध अशे तरेचें एजिटेशन जाता तेन्ना खंय तरी सरकाराक कळपाक जाय बाबा हें सेक्शन गोंयच्या हिताचें न्ही तर आमी फाटीं घेवपाक जाय. पूण अजून पर्यंत सरकार ते फाटीं घेवपाचें सोडूनच दी. वयल्यान जे एजिटेशन करता, गोंय साल्वार करपा खातीर जे प्रयत्न करता तांचेरच वेगवेगळे आरोप घालता. तांचे वेगवेगळे सेक्शन आयिल्ले आसा. तांचेर वेगवेगळे चोरयेचो आरोप घातला, फायली गायब जाल्या आनी कितें अशे तरेचे आरोप घालपाक लागल्या. सो हें खूब अत्यंत घातक आसा डेमोक्रेसी खातीर. आनी सरकारां अशी करपाक शकना. आपल्या जनतेक अशी तरेची जे गोंयचे ही सांबाळपा खातीर फुडें जाल्ल्या तांचेर आरोप घालून तांकां एक साम दाम दंड भेद अशे तरेचे प्रयत्न करून हें एजिटेशन मोडून काडपाचो जो प्रयत्न चल्ला तो निशेधार्थ आसा. आनी ताजे खातीर आतां हांव म्हणटा की सरकार कोणाक रावता आनी अशी जिवीत हानी जावपाची वाट पळयता काय कितें असो प्रस्न आतां येवपाक लागला. कारण अशेच तरेचें एजिटेशन नायलॉन 666च्या वेळार जाल्लें. एक असो तरे ड्युपॉन्टाचो एक मोठो कॅमिकल फॅक्टरी केरी वाठाराचेर येवपा आशिल्लो. त्या टायमाचेर लोकांनी एजिटेशन केलें. अशेच तरेचो विरोध जालो. सगळे कडेन ताका विरोध जातालो. पूण सरकार कशेंच नमनाशिल्लें. फायनली एक दीस अशेंच हें चालू आसतना फायरींग जावन निलेश नायक म्हणटा तो एक भुरगो, यंग भुरगो तातूंत भितर एक्सपायर जालो. ताका मरण आयलें आनी ताजे उपरांतच लोक उठून ह्या फॅक्टरीक तांणी उजो घालून ही फॅक्टरी काबार केली आनी तेन्ना ही फॅक्टरी गोंयच्यान गेली. सो अशे तरेचे परिस्थिती हे सरकारान रावची न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी सरकारान जाता तितले बेगीन हाचेर डिसिजन घेवचें आनी ह्या हाका पूर्णविराम दिवचो.
कारण अशें म्हणटाले कांय लोक की बाबा आनीकूय उपाय आसा. एसेंब्ली भितर आमी पळयलां, एसेंब्ली भितर तर आतां इवन कसलेंय बील हाडलें जाल्यार तें पास जावपाची कांय शक्यता ना, कारण गव्हर्मेंटा कडेन भरपूर फूल 33 MLAंची मेजॉरिटी आसा. सो कांयच थंय जावपाची शक्यता कमी, फक्त डिस्कशन जावपाक शकता. ताजे उपरांत आतां एसेंब्ली कोणी म्हणटाले एसेंब्ली येतली 2027 थोडे दीस उरल्या, एसेंब्लीन ह्या गव्हर्मेंटा बूथ शिकोया आनी लोकहिताचे नदरेन जे कोण काम करतात तांकां निवडून हाडया आनी लोकांची सरकार घडोवया अशें म्हणपाक शकतात. पूण तातूंत सुद्दां आमकां आतां डावट मारता, कारण फाटली जी आमी अनुभव घेतले की खंयचोय सरकार येवं, कितले खंयचोय लोक निवडून हाडूं, ते फायनली जांच्या हातान पावर आनी पयसो आसा ते MLAंक विकते घेतात आनी आपली सरकार घडयता. हे आमी फाटले खेपे पळयलां. सो हाजे फुडें 2027 भितर कितें जातलीं हाजी आमकां थोडी कल्पना आसा की कितेंय जर जालें फायनली गव्हर्मेंट ह्या ज्या लोकांचें जातलें जे लोक पावरान आसा आनी हें भरपूर पयसो आसा. सो आतां ताज्या कडेन व्हडली अपेक्षा ना, म्हणूनच हें लोक आंदोलन आसा तें सामकें इम्पॉर्टंट आसा. कारण हीच खरें म्हणजे गोंयची फ्युचर सेव करपाक शकता आनी ताजे खातीर हें आंदोलन सक्सेसफूल जावपाक जाय आनी सरकारान जाता तितले बेगीन तांचे म्हणणे मान्य करून हें गोंय साल्वार करपा खातीर एक पावल घालपाक जाय आनी दाखोवन दिवपाक जाय की आपूण डेमोक्रेसीची कदर करता आनी गोंयचे हिता खातीर ते हांगा आसा हें तांणी प्रूव करून दाखोवचें पडटलें.